सगळ्यांक नमस्कार। आज एक ल्हानसो व्हिडिओ करीनसो दिसलो, कित्याक तर आतांच हांवें दामू नायकाचो प्रेस कॉन्फरन्स जो भायर सरता आसतना दिलो तो आयकलो आनी खरेंच एक ल्हानसो व्हिडिओ करीनसो दिसलो। खूब वर्सांनी आयज खंय तरी टॅक्सीवाल्यांचो वाली दामू नायक अशें म्हाका तरी दिसता। कित्याक दामू नायकान थोड्याच उतरांनी जें सांगलें टॅक्सीवाराचें जीण कितें आनी कशें कितें ते संवसार करता, कशें कितें हप्ते भरता, कशें कितें सगळ्यांक घेवन हें करता। आनी म्हाका एक बरें दिसलें कितें तरी आयज आमकां तेणी खामो म्हटलो, थोडे आमकां माफिया म्हणटा। परत परत हरशीं उच्चारपाचो ना हो शब्द, पूण तरी पूण आयज छाती फुलोवन दामून जेन्ना गोंयचो खामो किंवा आमी सरकाराक वयर काडटले जाल्यार टॅक्सीवाल्यांचो पूर्ण पाठिंबो आसलो अशें म्हणून सांगलें, जाल्यार आयज पाठिंबो आसलो तो विसरून हे आमकां फाट कित्याक दाखयता हांव नकळो। दुसरी गजाल दामून ही नमूद केली, जे वरिश्ठ अधिकारी खंयचे तरी भायले हाडल्या ते कंपेर करता मुंबय बेंगलोर ह्या सिटीन, ती मेट्रोपॉलिटन आनी कशी भाडी लागता तांकां ती तेणी सांगली, तें म्हाका आनीक सांगपा येना। म्हाजी इतलीच विनंती आहा, गायडलायन जी फ्रेम केल्ली आहा 2025 ती आमकां घातक आसा। ही जी गायडलायन्स आहा ती पूर्णपणे स्क्रॅप जावची किंवा एम्बियन्सान सद्या दवरची, आमचे कडेन वार्तालाप करचो। जसो CMान सांगलेलें कितें तर 30 जून मेरेन तुमकां आमी आफयतले। वरिश्ठ अधिकाऱ्यांची एक कमिटी काडली, तेंचे कडेन उलयल्यार म्हाका इतलेंच म्हणून दिसता, वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक गोंयची जी कितें आहा व्यथा किंवा टॅक्सीकारांची जी व्यथा ती तांकां कितें कळटली। फाटले फाटी हांवेंय सांगलेलें, जेन्ना ढवळीकर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो तेन्ना ढवळीकराक हांवें सांगलेलें, बाबा आमची जी टॅक्सीकाराची जी व्यथा आहा तुमी एक मातशें एक दीस येवचें, एक दीस अर्दें वर आमच्या हॉटेला कडेन बसून आमची व्यथा पळोवची, कशें कितें आमी जोडटा आनी कशें कितें। म्हाका एक सांग, आयज गोंयांत जें आमकां गोंया म्हणजे आमच्या जो धंदो आहा तेज्या भायर करून भायल्यांक तुमी हाडूंक सोदतात जाल्यार हेजें कितें तें म्हाका कांय कळना। इतलेंच सांगूंक सोदता, इतल्यान सगळ्यांनी समजून घेवचें आनी ही जी कितें गायडलायन्स आहा ती स्क्रॅप करची दामू नायकान सांगल्या त्या प्रमाणे, किंवा जे गोंयकार आमचे कोण नीज गोंयकार कोण आहा किंवा आमचे टॅक्सीवाले वरिश्ठ हे आहा किंवा आमची टॅक्सी युनियन आहा तांकां बसका घेवन तेजेर विचार करून हेजेर तोडगो काडचो, इतलेंच म्हणटा। एक नीज गोंयकार, देव बरें करूं।